AutoKey Suzuki Mudgao brings you the hottest offer. Free helmet, free 3 years extended warranty, exchange bonus up to Rs. 3,000, lowest down payment of Rs. 9,999. Do visit to grab the deal. Karmal Ghat, Maut Ka Kuwa. Hangar exchange on ek Gandhi, 23 varshancho bhurgo, jagyar gelo, and tender, a railing parat lavya mhun, PWD hangar hol marille, a railing galpak. Ani ye, forest, Goa forest department ache, लोकानी उनका अड़ेला ये कितने डेंजरस पे मौत का कुआ तरी आसतना फॉरेस्ट डिपार्टमेंट अड़ेता हमें आयकता या हंगचान वरुण गांधी पुंडा तो असो सकल गेल्ला तक गाड़ी आणि हंगा तक मरण आयले वर्षा 23 मौत का कुआ आणि रस्त्या तेकून सुद्धा बारीक जर होल मारत ये जाल्यार सुद्दां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हाडयला अशी म्हूण जानकारी मेळ्ळ्या आनी ही PWD'न वय केल्या बारीक बारीक खूट मारल्या आनी बारीक प्लास्टीक गुटयलां आतां एक्सिडेंट जाला म्हूण हांगा व्हडलोसो भंय ना काय अशें दिसता कारण हांगा प्लास्टीक मारला हें पयलीं नाशिल्लें आतां पयर हो एक्सिडेंट जावन शेनवार दीस मरतरीक ही नवीन रचना PWD'न गेल्या हो रोड हायवे जाल्ल्यान बिजी उरता NH 66 आनी हो मौत का कुवा हो यमराज घाट पूण तशें व्हडलेशें कोणाक पडिल्लें ना मरता तो मरता आनी उरता तो उरता अशी परिस्थिती जाल्ली आसा हायवे नंबर 66 काणकोण टू मडगांव आनी हांगा पयर शेनवार दिसाक एक स्कॉलर भुरगो महाराष्ट्राचो गोवा भोंवपाक आयिल्लो आनी तो एक्सिडेंट जालो हांगा आनी हांगच्यान वयल्यान गाडी सकयल पडली आनी ताका जाग्यार मरण आयलें त्यानंतर काणकोणकार चाळवले खूब लोक चाळवले आनी लोकांनी बोवाळ करपाक स्टार्ट केलो त्यानंतर अशें आयकुपाक आयलें की हांगा व्हडलें एक रिटर्नींग हॉल बांदतात कितलेशे करोडाचे आनी हे हॉल व्हडले करतात म्हूण बोवाळ पडलो त्या नंतर आयज कोण तरी हांगा आयले आनी हांगा तांणी बारीक फोण मारपाक स्टार्ट केले की हांगा बॅरिकेड्स हे पडला ते उबी करया आनी कोणालो जीव तरी सालवार जातलो म्हूण ताज्या पयलीं PWD'न एक चमत्कार केलो हे पळय हे लांकडां खुटे पुरल्यात ताका प्लास्टीक गुटलेला सादारण कोणी तरी पडल्यार वाचूं म्हूण तांगेले कडेन कांय टॅक्नीक उरत त्यानंतर हांगा जेन्ना काम सुरू जालें तेन्ना फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे लोक आयले आनी हांगा काम हाडयलें की ही जागा आसा ती आमची आनी हांगा कांय करपाक जायना म्हूण एक वाटेन एकटो रडलोच करता आनी दुसरो आसलोच करता आनी दुसरो मारलोच करता आनी पयलो रडलोच करता आयज PWD आनी फॉरेस्ट हें गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट पूण PWD खंय तरी काम करूंक सोदता फॉरेस्ट हाडयता आतां पळय PWD'न टेंडर हांगा काडलें कितलेशे कोटीचें की रिटर्निंग हॉल बांदपाक आनी काम करपाक आयलें की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हाडिल्लें ही डिपार्टमेंटां दोनी अलग अलग काय कितें असो एक मोठ्या लोकां कडेन प्रश्न पडटा कारण प्रत्येक फावटी जेन्ना PWD सांगता की आमी कितें तरी करूंक सोदता म्हूण आनी PWD करपाक सोदता तेन्ना फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हाडयता हाजो अर्थ कितें म्हूण कळना खरें म्हणटा जाल्यार हे लोकांक बेश्टें सांगता काय कितें आमी खंय तरी प्रोग्रेस करतात आनी फॉरेस्ट हाडयता म्हूण खरें म्हणटा जाल्यार दोगांनी एक जावन आमचो प्रोब्लम सॉल्व करपाक जाय जर तुमकां जर शक्य ना जाल्यार हांगा जे कोण मरतात एक्सिडेंटान ताजी जबाबदारी गोवा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान घेवची कारण लोक हांगा वारंवार मरत आसात पूण कोणाक कोणालें पडिल्लें ना कोण व्हडलेशें घेवन बसना कारण तांगेलो घरांतलो मनीस आज म्हळ्यार कोण गेलो ना हे जे कोण वतात ते भायले गेल्ल्या कारणान कोणाक व्हडलोसो फरक पडना आयज हे आडेतरी काणकोणचे माजी आमदार विजय पै खोत हे हांगा आयले ताणें हांगा भेट दिल्या आनी ताणें सांगलां जर गव्हर्मेंटाक शक्य ना जर फॉरेस्टाक शक्य ना जर PWD'क शक्य ना हें जर वाडोवपाचें जाल्यार आपूण आपल्याच्या स्वताच्या पयशांनी हें सगळें जाग्यार उडोवन दिता त्या टायमार कोडी जर आडोवंक आयलो जाल्यार आपूण पळयता म्हूण आनी विजय पै खोत जो मनीस आसा तो आमचो पयलेचो आमदार आनी पावरफूल आमदार आशिल्लो तो नॉन करप्ट मनीस आनी जें उलयलां तें कोण दिवपारकी कॅपेसिटी ताजे कडेन आसा आनी ताणें आयज जें सांगलां तातूंत एक काणकोणकारांक व्हडली उमेद आयिल्ली आसा की विजय पै खोत हो आपल्या स्वता बसल्ले पयशे घालून
ये सारकोन दिवस रेडी आसा आनी ताणें एक पाटी उतर दिलें की तो काम करपी हाका लागून काणकोणकारांनी खूब उमेद व्यक्त केल्या. त्याच बरोबर आतां जर फॉरेस्ट आडोवपाक येत जाल्यार खंय तरी काणकोणकार जागृत काणकोणकार पॉलिटिशियन काणकोणकार हांगा रावचें पडटलें काय कितें, ना जाल्यार हांगा जे लोक मरतात जे एक्सिडेंट जातात ताजी जबाबदारी जे गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी हाडटा ताणें घेवचें. त्याच बरोबर आनी एक सवाल आसा की PWD'न कॉन्ट्रेक्ट काडलें आनी PWD'न कॉन्ट्रेक्ट काडटरी फॉरेस्टांनी हाडलें, हाजे अर्थान PWD'न फॉरेस्टा कडेन NOC घेतलेशी काय कितें, म्हणल्यार PWD खंय तरी इलिगली काम करता काय कितें, असोय बी एक मोठो प्रश्न पडटा. काय फॉरेस्टान PWD पयली कर म्हणलें आनी मागीर हाडयलें, काय हें दोगांलो नाटक काय कितें, असोय लोकांक एक प्रश्न पडटा. त्याच बरोबर लोकांलो डिमांड आसा की PWD आनी फॉरेस्ट आनी जशी गव्हर्मेंट चाय पे चर्चा टिफीन पे चर्चा तशीच एक्सिडेंट पे चर्चा करची आनी हो प्रोब्लम शॉर्ट आवट करचो असो लोकांचो डिमांड आसा. इन गोवा खातीर रुशान प्रभू गांवकर, करमाघाट. परत परत अपघात जाता आनी काम सुरू केल्लें म्हूण आयकलां, परत आडयलें म्हूण आयकलां, कितें भानगड कितें? हांव सांगता म्हणल्यार हे परत परत म्हळ्यार कितें, हांगा एक्सिडेंट जायत आसात आनी पयर आमी तांकां सरकाराक कळयलें त्या हिशोबान हे रोखड्याक ताबडतोब काम स्टार्ट जावपाक जाय आनी त्या कॉन्ट्रेक्टर कोण आसा बड्यान काल आज काम स्टार्ट केलें, ऑलरेडी काम स्टार्ट केलें. काम स्टार्ट करतना पयलें फॉरेस्टान हाडयलें म्हूण कळ्ळें. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आनी हे रोड डिपार्टमेंट सगळें सरकार एकूच म्हळ्यार जीव घेवपा खातीर आनी हो एक्सिडेंट न्ही सांगपा म्हळ्यार एक्सिडेंट जावप म्हळ्यार कोणाक चुकीन घडटा, गाडीकार आल्या ड्रायव्हर आल्या गाडयेन कितें गाडये फॉल्ट आसूं कितें, हो एक्सिडेंट न्ही, ही सरकारान केल्ली मर्डर. कित्याक हो रस्त्याची कॅर घेतलो ना म्हणून सरकारान ह्या भुरग्याची बापू ह्या रडटालो आयलो तो मोयसर आयिल्लो आसा, ही सरकारान केल्ली ही मर्डर हांव म्हणटा. कित्याक हाज्या बेफिकरून केल्ल्यान ही मर्डर जाला, चुकीन कोणा जालो ना गाडयेच्या आनी ह्या जायत रावपाचें फल पावस पडटा जायत रावपाचें आनी हो सरकारांतल्याच हेच डिपार्टमेंट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हें आडयता कॉन्ट्रेक्टर काम. म्हळ्यार आमी ह्या जनतेन आमच्या लोकांनी आमी नागरिकांनी कितें करप, हे सरकारान हाजेर बाबा वेट आज एक काम केलें आनी सांगचें बंद जालें कॉन्ट्रेक्टर बाबडे बाबा काम तुवें काम स्टार्ट केलें कित्याक बंद केलें, ना फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हाडयलें, कित्याक लागून झाडां लावन झाडां मारलात, झाडां मारलीं कितें एक्शन घेतलें, झाडां कोणें मारलीं, बरें मारली ती बरें बरी कार केलें, कोणें केलें तें वायट दिसून आगान केलें बरें कार केलें, ती झाड मारूंक फिलींग करपाची कॅपेसिटी आसा जाल्यार झाड मारपाची, ती झाडां जर उबी आशिल्लीं तर आज त्या भुरगोबाळकान मारलो आशिल्लो कारण तें झाडां विकून तो भुरगो कोण गाडी उचलली फाल्यां झाडां हें तर फिलींग जायना झाडां रावन रावपाचें कांय ना, सगळें दर्या येता ती 20-25 मिनटां दर्या पडपाची गाडयो पडत रावतल्यो लोक मरत रावतले. म्हण हांव कितें म्हणटा ही झाडां मारपाची जाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंट पसून खंय कितें जाणा कितलेशीं झाडां मारता नवी झाडां लावपा खातीर, हांगा झाडां मारिल्ली ताजेर कोणाक कांय एक्शन घेतलां जावं घेवपा ना कांय भिकेक कोण मारता बरो विचार करून मारला वायट केल्लो मारलां ती झाडां पूण दुसरे दिसा फिलींग जावं जावपा आसलें. हाका कामूच चार आसा आनी काय रिटर्निंग वॉल फिलींग मागीर सोलींग आसा मागीर तेजे मागीर डांबर घालप आनी वॉटमिक्स घालप तें मागीर सद्याक तीन चार कामां आसा आनी ज्या पण कॉन्ट्रेक्टरांनी आज काम स्टार्ट केल्लें फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हाडयलें म्हणटा म्हळ्यार कितें जावं फुडें, सरकार कोण आलो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कोण आलें PWD खातीर कोण आलें आनी हें कितें कितें चल्लां हें म्हाका कांय कळना खरें म्हणल्यार. जेन्ना गव्हर्मेंट आसा तेन्ना खास करून काणकोणचो आमदार आनी सभापती म्हणटालो की हांगासरले जे कितें फॉलोअप घेवन हो घाट जाग्यार घालपा खातीर आपणें काम केलां म्हणून आनी आनी फॉरेस्टान हांगासर आतां हाडयला म्हणजे आमदार जेन्ना काम करता तेन्ना म्हाका पेपरवर्क करून करता म्हणजे हांगासर हाडयलें जाल्यार पेपरवर्क जाल्लो अशें जालें म्हणजे कितें एक्चुली टेंडर जालो म्हणटकच तेणी बाबा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा लागता हें पयलीं कळपाक जाय आशिल्ली तो टेंडर काम बेश्टी घेतना वर्कडेन काम करपाक स्टार्ट केलें ना तांणी काम स्टार्ट केलें म्हणटा ताजे कडेन सगळें ऑलरेडी ऑर्डर आसा म्हणून केलें न्ही बाकी कोणा प्रायवेट खंयचें काम करता कोणाचे भाटकारा एनओसीआय पडटा आनी कितें उरता तर फॉरेस्टा एनओसीआयसान केला बरें फॉरेस्टा एनओसीआयसान केलें जाल्यार हें कोणा खातीर करता तें जनते खातीर स्वता करचें कोणा फायदे न्ही आमदार जे करता ते जनते खातीर करता जाल्यार ह्या आमदारान आतां ताबडतोब एक लक्ष घालचें अशें म्हाका दिसता हें अशें उरपाक जायना पावसान आज जून 20 तारीख म्हळ्यार पावस पडलना ताजी वाट पळोवप ना आनी आनी 2 म्हयने पावस पडपा ना ही वाट पळोवप न्ही पावस पडत घडाघड दिसान दीस सॅक्शन जातलें हांगा हें हांव सांगता सॅक्शन जायत रावतलें ते बरोबर पुलीस डिपार्टमेंट जावं फॉरेस्ट ब्रिगेड हांगा कशें रावतले प्रिकॉशन करता जाल्यार फाल्यां ना जाल्यार हांवें चिंतलां फाल्यां तांबडो डेंजरस म्हणून दर्यार मारता समुद्रांत थंयच्यान फुडें आनी हांगच्यान सगळें तांबडो काडून मारपाक गेला हांवें चिंतलां आमचे कांय सगळें चिंतकांनी चिंतलां की हांगा एक तांबडो करून मारया रोडा खातीर डेंजरस लोकांक घालपा खातीर आमी कितें खर्च तो आमी सगळो कॉन्ट्रिब्युशनान काडटले आनी कपडो मारता सगळ्यांक तेय हाडयता फॉरेस्ट पळया फाल्यां.
कळ्ळें तो कितें सांगता हें म्हणटो आमी हांगा बांदून करता इतके रूंद करता तुमी तुम्हाला हांगपाक थंय कठीण बांदात कारण जेणे करून गाडी सायडीन वचची ना पूण खंय शाळेंत खंय येता पळय ती पसून मारला पत्थर है उधर तक भी नहीं देता है क्या करेगा जबरदस्ती में किया तो क्या होगा ओ अंदर अंदर जाओ ना हम आता है सब लोग अंदर चार केजी झाले पेंगे मरे पहले कॉन्ट्रैक्टर जे चार केजी झाले आरएसी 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 म्हणजे रीजनल एम्पावरमेंट कमिटी अशी किती समज येईल ना झाल्या ते कमिटी धाडची पडता पण येतात डिसाईड करता परमिशन दिवप काय ना दिवप खंय न्ही सध्या हायवे मिस्टेक आहा हायवे घर घर बांधता जाल्यार तुका मेन रोडा वयल्यान अमके इतके भितर घर बांदपाक येता जाल्यार ते झाडेच घालपाक येता हांवें कितें सांगता सांगता हो रस्तो वायंडींग करचे पेक्षा मागीर करा तुमी ना जायना जाल्यार आमकां सांगू आमकां बी ताका सायडीन ताका वायडनिंगाची गरज ना काम कर कळ्ळें तुका एक दीस तरय आमी येवया सगळीं येवया कॉन्ट्रॅक्टराक घेवन येवया आनी आमी आमकां सांगता तुका हांव तें सांगता ताका मातशें मातशें मुनिसिपलाची बांदिल्ल्या पळयात कायदी पेल्यान दवरया सगळो संजय सारके ताणे मर्डर केली ताणी मर्डर इंजिनियर कोण आसता इंजिनियर इंजिनियरा फाल्यां पळया मरे सकाळी हांगा इंजिनियरा कोण इंजिनियर आता का पळय ताजे कडेन डिस्कस आतां वयर घाटार वयर हांगा वता आसतना तशें आहा मरे आंबोली अरे हे कॉटेड बांदपाक फॉरेस्टा परमिशन जाय जाल्यार फॉरेस्ट हांगा भितर आमी भितर बसया हे तर फॉरेस्ट तुका दिसता संजय अरे हे तर हांगा बांदपाक हांगा लोक मरता आनी परमिशन जाय आमकां जॅक बाब तुम्ही किती म्हणताय एनजीओचे बांधपाची तयार जेव्हा समज सरकार ऐकना जेव्हा सरकार ऐकना आणि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट समज करपाक समज दिना हे आता रूख मारल्यात साधारण 2-3 महिने गाठ पडली तरी समज हे समज सारखे जायना जाल्यार आम्ही लोक काणकोणकार जे पळय बरे मागपी आहे त्या पूर्ण सरी आणि एक अजित बाबान सांगले तशें आम्ही करूया आणि एक 1 मिटराची रिटेनिंग वॉल बांधया आमच्या कर्जाचेर इंजिनियर कोण आहा पळय ताका फाल्यां आहा पळय आम्ही येऊया सकाळ फुडें तूं सांग टायमींग दी आमी येता सकाळ फुडें इंजिनियर कोण आहा इंजिनियर कोण आहा फोन लागा काय देवर